सगळ्यांना नमस्कार. आयज आमचे म्युनिसिपालिटीचे आयज इलेक्शन आहलें ते इलेक्शनाक आमचे डॉक्टर साबळ हे आयज आमचे बिनविरुद्ध चेअरपर्सन जाल्ले आसा आनी हांव सगळ्यांक आमचे गेट टुगेदर आसात ती सगळे जाण तांकां एप्रिशिएट करता. जे टायमार हांवें तांकां सांगलेलें जे टायमार तुमी सगळे जाण चेअरपर्सन सगळ्यांक जावपाक दिवपाचें जाल्यार तेंच्यांनी म्हाजो ज्या उतराचो मान दवरल्या बद्दल हांव तांकां थँक्स म्हणटा. जे आयज तेंच्यांनी आपल्या घरांनी काम करून दाखयल्लें आसा ते अशें म्हाका 2 म्हयने जावन आतां रोखडेच इलेक्शनूय आसतलें त्या तेन्ना अशेंच बरें काम करचें. ते आयज तुमी काम करून दाखयल्लें आसा म्युनिसिपालिटीन आनी अशेंच फुडेंय बी काम करचें. अशेंच लोकां मदीं वचून तुमी लोकांचे कितें अपेक्षा आसा ती तुमी जाणून घेवची आनी आतां थोडे दीस उरले ते हितून तुमी काम करून फुडें तुमचो विचार करून परत तुमी निवडून येवची. म्हाजो सपोर्ट तुमकां सदांच आसतलो आनी अशेंच तुमी स्ट्रॉंग रावन फुडेंय बी अशेंच म्युनिसिपालिटी तुमच्या हितूनच जावची. इतलेंच सांगता म्हाजी दोन त्रास थँक्यू.